नमस्कार. आम्ही आसात चिमला गांवांत आनीक चिमला गांवचें जें आंदोलन हांगासर सुरू आसा ताका आमचो फूल सपोर्ट आसा. हेच्या पयलीं बी आमी जाहीर केल्लो आसा. आमी कोडार कसुमशेच्या गांवचे हांगासर जे आदिवासी लोक आसा ते हांगासर येयल्ले आसात. आनीक तेच प्रमाणे आमी जे आतां जे आमचे कागोवेदाचे अध्यक्ष आसा आमचे माननीय गोविंद शिरोडकर सर हांकां आमी एक हांगासर निवेदन दिवपाक गेल्ले. हेच्या पयलीं जो IITचो जो प्रकल्प आशिल्लो त्या वेळारूय आमी तांकां निवेदन दिलें आनी ते प्रमाणे आमच्या गांवांत येवन तेंच्यांनी तेंची जी कमिटी आसा फूल काकूवेदाची ती फूल कमिटीन येवन आमकां तेंच्यांनी तेंचो जो तेंको आसा तो जाहीर केल्लो. आनी तेच प्रमाणे हांगा तेंचो जो आयज तें आंदोलन आसा तांकां आमचो पूर्ण पाठिंबो आसा. आनीक तुमकां खबर आसतलेच की IITचो प्रकल्प रद्द जाला अशें जाहीर जाल्लें आसा, पूण आजून पर्यंत तेजें नोटिफिकेशन कांयच येयल्लें ना. आनी दुसरो विशय जो आसा तो रोखडोच आमकां आतां थंय उपस्थित जालो आसा तो म्हणजे लँड ग्रॅबिंग. जवळ जवळ 73,000 स्क्वेअर मिटर जमनीचो थंय लँड ग्रॅबिंग जाल्लें आसा. नेमली प्रशांत विष्णू गांवकर आनी सुशांत विष्णू गांवकर जे आसा हेंच्यांनी थंय ST समाजाचेर जी जमीन आसा 73,000 स्क्वेअर मिटर ती तिजी अफरादफर केल्ली आसा. आनी हेजे जे कंप्लेंट जी आसा कागाळ जी आसा ती आमी फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर दिल्ली आसा. तेच प्रमाणे SIT जे रायबंदर आसा क्रायम ब्रांच सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस थंयूय दिल्ली आसा. पूण आजून पर्यंत खंयच तेजेर कांयच कारवाई जाता आसतना आमकां दिश्टी पडली ना. ताका लागून आमी म्हणलेलें की आमचे जे ST समाजाचे लिडर्स आसात हे लिडर्सां कडेन आमी वयतले, ST समाजाचे आमदार आसा तेंचे कडेन वयतले आनी ज्यो आमच्यो संघटना आसा ST समाजाच्यो त्या संघटना कडेन आमी वयतले. ते प्रमाणे गोविंद गावडे सरा कडेन आमी वचून पयर निवेदन दिवन येयल्ले आसा. आयज आमी गोविंद शिरोडकर सर जे काकूवेदाचे आसा तेंचे कडेन हें निवेदन हांगासर दिल्लें आसा. आमची मागणी आसा गोविंद शिरोडकर सरा कडेन की तुमी हितून लक्ष घालचें आनी आमचे जे आदिवासी जे लोक आसात एट्रॉसिटी एक्ट आमकां अशें दिसता की एट्रॉसिटी एक्ट जी आसा ती फक्त आतां नांवां पुरतीच उरलेली आसा काय कितें अशें आमकां खंय तरी हांगासर आयज दिश्टी पडपाक लागलेलें आसा. कारण अंडर एट्रॉसिटी एक्टा प्रमाणे कंप्लेंट दिले उपरांत विथीन 48 hours ती कंप्लेंट FIR रजिस्टर जावप अत्यंत गरजेचें आसा. पूण हांगासर तें खंयच जाता आसतना आमकां दिश्टी पडलेलें ना. कारण डिसेंबराचे 29 तारखेर आमी हांगासर SIT जी आसा SITन आमी कंप्लेंट दिल्ली. पूण आयज जवळ जवळ 17 ते 18 तारीख जाल्ली आसा. म्हणजे जवळ जवळ 20 दीस जाल्ले आसा. पूण आजून तेजेर कांयच कारवाई जाता आसतना आमकां दिश्टी पडना. ताका लागून सरकार आनी बाकीची जी यंत्रणा आसा ती खंय ना खंय तरी दबावाच्या अंडर काम करता आसतना आमकां दिश्टी पडटा. आनी हांगासर जें आंदोलन आसा ह्या आंदोलनाक आमचो पूर्ण पाठिंबो आसा. जे आमचे गोंयचे लिडर्स आसात आदिवासी समाजाचे ज्यो संघटना आसा ह्या सगळ्या संघटना कडेन मागता की तुमी चिंबलकारा बरोबर रावचे आनी तांकां सपोर्ट करचो. कोडार खांडेपारसून ते आमचे ST बांधव जे आसा ते आयज आमच्या चिमलकारींचो जे उपोसणाचो हांगासर जो हें आसा चालू आसा ह्या जाग्याचेर येवन आमकां तेंच्यांनी म्हणजे आतां हें आंदोलन म्हाका दिसता सुरू जायत पर्यंत जवळ जवळ म्हाका दिसता 4 वेळा सुमार तेंच्यांनी हांगासर भेट दिली. पयर जो आमचो प्रोटेस्ट जालो थंय ते आशिल्ले. तांचो जो विशय जो आसा तो सुरू जाल्लो IIT खातीर तांची जागा संपादीत करपाची एक्वायर करपाची सगळी हो प्रोसेस जो आसा तो आमकां खबर आशिल्लो. आनी त्या वेळार संबंद गोंयच्यो ज्यो संघटना आसा म्हणजे ऑपोजिशन लिडर बी आसा सगळ्यांनी तांकां कितें केल्लें पाठिंबा दिल्लो. आनी त्या प्रमाणे सरकारान माघार घेवन आपूण तो हें आसा न्हू जो तेंचो जो प्रोजेक्ट जो आसा आपूण स्क्रॅप करता म्हणून सांगिल्लो. परंतु अजून तशे तरेची म्हणजे जी कितें एडमिनिस्ट्रेटीव जो हें जावपाक जाय आशिल्लो प्रोसेस जावपाक जाय आशिल्लो तो अजून जालो ना अशें ते सांगता. तर सांगपाचें अशें आसा हें सगळें जाता आसतना जवळ जवळ 73,000 स्क्वेअर मिटर ऑफ एरिया ही हेच्या एनक्रोचमेंटाच्या नांवाचेर आतां हें जाल्ली आसा नोंद जाल्ली आसा. त्या बद्दल तेंच्यांनी FIR बी नोंद केल्लो आसा. सो अशें सांगपाचें आसा की हांव सदां म्हणटा म्हज्या हितून हांव जेन्ना उलयता तेन्ना हांव म्हणटा की वचत तें जें आसा ते आमचे जे ट्रायबल जे आसा आदिवासी जे आसा तेंचेर हें सरकार जें आसा असो अन्याय करीत आसा. हांव पुन्हा ती नांवां घेवपाक बरें दिसना. बोमा म्हण मागीर आमचे सिरदान म्हण मागीर तेवटेच्यान सांग्यार म्हण मागीर हांगासर आमच्या मरिना नावशे म्हण चिमला म्हण आमच्या करमळे म्हणा हे सगळे जे आदिवासी आसा थंयसर आमचेर सगळे हो अन्याय जायत आसा. आनी हांगासरलो आमचो गोंयचो काकूवेदाचो एक सामकी आमची जुनी संघटना तेच्या खातीर हो सगळो आमच्या आदिवासीचो हक्क जो मेळ्ळो म्हणजे नोटिफाय जालो जेचो आमी फुडाकार घेतलेलो ही आमची अशी संघटना तेजो हांव आतां आसा तो प्रेजिडेंट आसा. अशें जेन्ना हांगासर अशें अन्याय जाता अश्यो खुबश्यो कागाळी आमचे कडेन येता. हांव इतकेंच सांगूंक सोदता बाब ज्ञानेश्वराक की
की आमी पयलीं फाटीं सुद्दां आतां जेन्ना हो विशय सुरू जालो आमी बरोबर आशिल्ले आनी म्हाका दिसता म्हणजे ज्यो कितें ह्या आसा हितूनच्यान आमकां सरकारा कडेन उलोवन बाबा हे तुमचें सगळें चल्लां कितें कळ्ळें न्हू एक प्रकारचो जो आमचो एकवटाचो जो हें आसा न्हू एक जे आमकां कितें म्हणटा तो स्ट्रेंथ आसा आतां तुमी फक्त कोडारा वयले फक्त हे जे हें आसा आमचे आदिवासी एकटे ना हें हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां कळ्ळें आनी आमी पयरूच प्रतिज्ञा केल्ली आसा आमच्या प्रोटेस्टान ज्या ज्या हेचेर आमच्या हांगासर जो अन्याय जातलो गोंयकारांचेर तो मागीर आदिवासी आसूं वा आमचो बहुजन समाजाचो कोणूय आसूं आमी तेंच्या बरोबर सगळे आमचे गोंयकार जे आसा न्ही एक जुटीन एक मोटीन कळ्ळें न्ही आनी जसो बाब आमचो जस्टीस डॉक्टर फेर्दिनांद रिबेलोन जसो उलो घातलेलो आसा हांगासर असल्या गोश्टीचेर जे कितें अन्याय जाता तेचेर लोक चळवळ जावपाक जाय म्हणून आनी म्हाका दिसता डॉक्टर आमचो क्लाउद आल्वारीस आसा नॉर्मा आसा कळ्ळें न्ही ही सदांच अशें आमचे जे कोण गरीब आसा तेंच्या फाटल्यान जे लिगल एडवायस दिवपा खातीर आनी आतां तर हितून भर कशी पडलेली आसा जस्टीस फेर्दिनांद रिबेलोची कळ्ळें न्ही म्हाका दिसता हे हळू हळू गोंयान जी हें आसा न्ही आमची चळवळ जी आसा खूब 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 घटमूट जातली कळ्ळें न्ही आनी म्हाका दिसना फुडें आमकां हेज्यान फुडें जर तर आमी सगळे एकमुटीन जर रावले जर जायत अशे आमचेर अन्याय करपाचे हेज्यान फुडें या जे कोण हे पॉलिटिशियन जे आसा कळ्ळें न्ही तांकां कितें हिम्मत जावचो कळ्ळें न्ही म्हणजे अशें म्हणटा हांव ताका सामकें हें धोडून हाडून म्हणजे नाक घासपाक लावपाची आमचे बाबा चुकलें म्हाजें कळ्ळें न्ही हांवें तें करपाक जायनासलें अशें सुद्दां तेंचे कडून वोदोन घेवपाची ही आतां अशी जी हें आसा काय न्हू शक्ती आमची तयार जावपाक जाय म्हणून हांव गोंयकारांक उलो मारता फक्त कोडारचो फक्त बोमाचो आतां प्रश्न उरूंक ना हो प्रत्येक आमच्या गोंयकाराचो हेजेर अन्याय जाता तेन्ना आमी सगळ्यांनी अशा हितून आमी एकत्र रावन आनी हें आतां जे पळय तेंच्यांनी निवेदन आमकां दिल्लें आसा कळ्ळें न्ही गांकवेदा तेजेर आमी अवश्य म्हणजे आमची जी समिती जी आसा बाबा रवींद्र वेळीप आसा रवींद्र गांवकार म्हणून आसा आमचो मागीर एडवोकेट जॉन म्हणून आसा हे आमचे बरे आमचे म्हणजे तुमच्या लिगल हितून आमचे बरे एक्सपर्ट आशिल्ले वकील आसा कळ्ळें न्ही सो हेंच्या हितूनच्यान आमी कितें करतले सांगता हो जो सगळो जो विशय जो आसा सरकारा कडेन डायलॉग करून आमकां रिजॉल्व करचो पडटलो आनी तो करतलो अशें हांव तांकां शब्द दिता जो फॉर्मल जो कंप्लेनी आसा त्यो तेंच्यांनी ऑलरेडी दिल्ली आसा तेज्या उपरांत सेकंड स्टेप म्हणून ती तुमच्या मेरेन पावल्ली आसा कित्याक त्यो एक्सपर्टायट जावपाक जाय तेजेर एक्शन जावपाक जाय आतां पळय आतां तांकां उतर दिलें पूण तेजेर जें कितें हें आसा जी प्रक्रिया आसा ती स्क्रॅप करपाची प्रक्रिया जी आसा तेंची जागा आसा ती एक्वायर IIT हें करपाचें सो ती प्रक्रिया आसा ती कितें जावपाक जाय कॉलेप्स करून उडोवपाक जाय न्ही नाजाल्यार तें जालें अशें कशें म्हणपाचें जे आमकां तशें आपल्या हेजेर आमकां हें करून दवरता न्ही कितें फुलोवन दवरता सगळें हें अशें जावपाक जाय